कीर्तन 52 नाडग्या मनशाची गत। जुलमाच्या मनशा तुझ्या खोटेपणाची कित्याक बाडाय दाखयताय? दुसऱ्यासून आस करूंक तू दिसभर मान्य करताय। दारीच्या वाकरासारखी तुझी जीभ निपूण घातक्या। बऱ्या प्रास वायट तुका चड पसंद, सता प्रास फोटो तुका चड पसंद। तुका मोग फकत नासाच्या उतरांचो, तू फटकी रे जिबे। देखून देव ससनाक तुझो नाश करतलो, तुका धरतलो आनी तुझ्या तंबांतलो तुका काढून उडयतलो। जियेतेल्यांच्या देशांतलो तुका हुमटून उडयतलो। हे पळोवन नितिवंत मनशांक झिंट मारतली, ते ताका हांसतले आनी म्हणटले, पळया हस्सू थो, देवाक आपलो आसरो करून घेनातलो थो। आपलेच ग्रेस्त कायेचेर तो विश्वास दवरून आसलो आनी आपल्या खोटेपणा वरवीं बलिश्ट जालो। पूण हांव आसा देवाच्या घरांत पाचव्या जैतुना रुखा सारको। देवाचे दयेचेर म्हजो विश्वास ससनाच्या ससनाक। हे सगळें तुवें केलाय देखून हांव तुका सदांच लर्गां दितलो आनी तुजें नांव बरें देखून भक्तां मुखार हांव तें परगडतलो। आमेन।